म्हाका एक फोन येयला 6 आनी 6 फोन येयला तेदोना हांव हिंग धांवन येयलो. तेदो म्हळ्यार ते पडलो तो भुरगो ते हॉस्पिटला वयल्लो आनी खबर आहा ती भाशेन तेणें तेगे पांय मोडा. हेच तेगे पांया बरो व्हड हें जाला एक्सिडंट. आनी हांवें थिंग बोर्ड घालून चोयल्या 1 मेत्रा भितर आहा. हिंगा कांय बोर्ड ना कांय ना, फोण आहा थिंग पायप घायला, हिंग लायट ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, कांय ना. थोडे दीस पयले दाबोली, वास्को दाबोली एशें करून कोण पडलो आनी मनीस मेल्लो, मन गेलो. हाल्या हिंग कितें जाल्या ही जबाबदारी कोण घेतलो? आमगे जो हिंगा तो एक आमदार आहा तो सद्या आतां ऑन ग्रावंड हुंयूच ना. फेलिसिटेशन करपाक एकदम नंबर 1. सोशल मिडियाचे आमगे गांव लोकांक सगल्यांक फेसबुकाचेर दिसती पडा, पूण ग्रावंडाचेर कांय दिसती पडना. काल वर्ल्ड एनवायरमेंट डेयाची उलयता, वर्ल्ड एनवायरमेंट डेयाची उलयता आसतना ते कडेन सगले आमगे बाणालेचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक इन्सारपा सोदिता. सँड ड्यून हे दळ बीच व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट येयल्लो 60 करोडाचे, तेडो 10 मित्रा सँड ड्यून कोण खातलो काय म्हूण. Colva creek, Varca creek, Benaulim sand dune, Sernabatim sand dune हे कोण उडयले? 20 ते लोकांक फटोवपाची काणयो ह्यो. आनी पयर काल पयर सोन आतां हें 7 दीस सोन मरे ड्राय आहा. 7 दीस हांव रावलो बोड्यान हिंग कोणूय येवन कोतो काय म्हूण. तेच भाशेन मुखार देखून तेमी बिश्टे हातोरू घालतले. You have to put cement, you have to put something and clear it न्हू. हें आतां चोय, हें आतां तूं बोगलेर सायन बोर्ड देखून पळय, हें बोगलेर चोयल्या हें सारकें कोणू पूण मोवतलो. आनी आमगेल्या भुरग्यांलें इस्कॉल चालू जाला, सग सगळ्यांनी आमगेली पेरंट्स भुरग्यांक घेवन वयताय. कोण पळो, कोण पेरंट माय पाय भुरग्यांक घेवन पळो पळय, भुरग्यां देखून त्रास मरे. ते लागून हांव मागोता आमकडे बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार म्हूण तो ना ऑन ग्रावंड. हांव सरकारा कडेन आनी PWD को मागोता हें बेग ते बेगीन आयचे दिसा भितर तुमी सारकें बंद कराय, नाल्यार हाल एक्सिडंट जाल्या हेजी जबाबदारी कोण घेतो ते तुमकां सांगपाचें म्हाका प्रेस भावान. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.